जेजू 12 जाणांक विंचून काडटा. 10वो अध्याय. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देंवचार धांवडोवचो आनी सर्व रोग आनी पिडा शिडा गूण करच्यो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदुतांची नांवां हीं: पयलो सिमांव, जाका पेद्रू म्हूण आपयतात, आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, तोमास आनी सुंकागार मातेव, अल्फेवाचो पूत जाकोब आनी ताद्देव, देशभक्त सिमांव आनी जेजूक घातान पराधीन केल्लो इस्कारियोत जुदास. 12 जाणांचे मिसांव. ह्या 12 जाणांक जेजून अशें निर्देश दिवन धाडले: अन्यजातींच्या गांवांक व्हरतात त्यो वांटो धरिनाकात आनी सामारियागारांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बगर इस्राയേल कुळयेच्या चुकून गेल्ल्या बकऱ्यांमध्ये वचा. वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पाचारीत वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवचार धांवडया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया. भांगार, रुपें वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेंत दवरिनाकात. पैणांक बुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वाणो वा हातांत दांडो जावं घेनाकात, कित्याक वावराड्याक आपली फोड फावो. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिगतस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयच्यो भायर सरन वचसर तांगेरच रावा. त्या घरान तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान ताचे सवें रावूं. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येवं. कोणीय तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयांची धूळ फापून भायर सला. सतत हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरागारांक मेळत ती काकूळट त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना. येवच्यो आसात त्यो धगधण्यो. पळया, हांव तुमकां वांगट्या मदें बकरे कशे धाडटां. देखून सर्पां बरी चतूर आनी पारव्या बरी सादेबोळे जाया. मनशा लागीं चत्रायेन चला, कित्याक ते तुमकां नितीसभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनेगोगांनी तुमकां जरबाद मारतले. म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले. पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बगर तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उद्देशीं उलयतलो. भाव भावाक आनी बापोय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्याक धर्म दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. एक शहरांत तुमकां दगदितना आनेक शहराक पळोवन वसा. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, मनशा पूत येवचे आदीं इस्रायेलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करचे नात. मेस्त्री प्रास शीस व्हरतो न्हय आनी धनिया प्रास चाकर व्हरतो न्हय. शीस आपल्या मेस्त्री सारको आनी चाकर आपल्या धनिया सारको जाल्यार पुरो. घरच्या यजमानाकच बेलजेबूल म्हणलें जाल्यार ताच्या घरच्यांक आनी कितें म्हणचे नात? कोणाक भियेजय. देखून मनशाक भियेनाकात. धांपून आसा ते सकट उक्ते जातले आनी गुपीत आसा ते सकट परगट जातले.
हांव तुमकां कितें काळोखांत सांगता तें तुमी उजवाडांत सांगा, आनी तुमकां गुटांत सांगलां तें तुमी पाक्यार थावन गाजया. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते नात. बगर कूड आनी आत्मो दोनूय एमकोंडांत नाश करूंक शकतल्यांक भियेया. गिरबूच्या पैशाक दोन विकतात न्हय, तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमचे बापाचे कबलाते विणें भूंय पडना. तितलेंचवे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सकड मेजून दवरल्यात. देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरबूंच्या प्रास कितलेकीय चड मोलाचे तुमी. क्रिस्ताक उक्त्यान मानून घेवच्यो. देखून मुनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडटा, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पूण मुनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. समाधान न्हय, बगर तलवार. हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंती नाकात. समाधान न्हय, बगर तलवार हाडूंक आयला. पुताक आपल्या बापायचेर, धुवेक आपल्या आवयचेर, सुनेक आपले मायचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयला. अशें एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले. जेजूचो पाटलाव करूंक स्वत्याग. मुजे वरन चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीश जावंक योग्य न्हय. मुजे वरन चड आपल्या पुताचो वा धुवेचो मोग करता तो म्हजो शीश जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शीश जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वांचूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वटायता. प्रतिफळ. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता, आनी तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता, ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता, ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दिता, सतत हांव तुमकां सांगता, ताचो प्रतिफळ ताका चुकचो ना.